Hello and welcome to this edition of Goa 365's Goa This Week. Now, the political atmosphere in the state is slowly heating up. They may be not outside, a lot of outside noise in the open, the way it used to, the election used to be held earlier. They were there were rallies and noise and press conferences, open this. However, a lot of this, what is happening is below the, as you say, below the table, under the radar. Lots of things are happening. The BJP is doing its thing. It's trying to strengthen its position where it is weak. It is trying to do management of its various leaders in the party, because today BJP is the strongest and the most well organized party in the state. The new kids on the block like AAP are slowly trying to consolidate their vote base in what the work they've done. TMC is basically trying to pick up strong leaders from, especially from the Congress, because it doesn't have a base of its own here. It is more a local Bengal-based party, but its leader, Mamata Banerjee, has got national aspirations, and they're trying to move through a shortcut by picking up people who have their own base, advised by analyst Prashant Kishore and his IPAC team. The NCP, nobody seems to know what exactly is the issue with the NCP, but there seems to be an alliance, some sort of an alliance happening between Goa Forward, NCP, Congress, and I don't know. MGPs will decide probably which side is going to is a better position, any stronger, because its leader is extremely shrewd and a very senior politician. So I would like to now the president of the NCP. I would like to start with NCP and the Congress and the alliance first. So here, Murmugaon Taluka and Ponda become very crucial after what has happened in the past few days. So I would like to start with Murmugaon and go to our reporter Hiru Mahale from there to find out the reason why is because the NCP president is one of the going to sit in one of the, he's been a former MLA of Murmugaon Taluka in one of the constituencies of Murmugaon Taluka, and today also he will be contesting from one of the constituencies of Murmugaon Taluka. So Hiru, tell us what exactly is happening, starting with this alliance, NCP, Congress, I don't know, Goa Forward, in your Taluka, in your Murmugaon Taluka. Hiru. Yeah. सांगपाचें म्हटल्यार दिस अलायन्स आणि जे मुरमुगांव जी पॉलिटिक्स आहा ती पॉलिटिक्स टोटली डिफरंट जाल्ली आसा. वी हॅव सीन द पॉलिटिक्स पळोवपाक गेल्यार जशें पॉलिटिकल इलेक्शन लागीं येता तशें डिफरंट हे दिसपाक लागलेलें आसा. वोटींग पळोवपाक मिन्स फिलिपाची गजाल जशें उलयल्या आमी एनसीपीची जे अलायन्साची जी ती आतां टोटली डिफरंट दिसपाक लागली, बिकॉज देर आर जे डाबोलीम ब्लॉक आहा इज टोटली गोईंग अगेन्स्ट विथ द फिलिप डिसोजा. Which block? Congress block. Yeah, Dabolim Congress block. The president has taken a press conference. आणि फाटले 2-3 दीस आम्ही पळयता की भासाभास जाता की ते म्हणतात की वाय फिलिप सुटका वास्को सोडून दाबोलीम कित्याक येता, वाय ही इज इन्वॉल्व इन दाबोली, आणि आमचे जे ते ब्लॉका बद्दल कित्याक उलयता, जावं वाय. आणि जे काँग्रेस ब्लॉक आहा ते म्हणटा की दे वॉन्ट कॅप्टन विरियाटो हू इज गोंयचो एकवट, तेका खंय तरी ते तिकेट दिवंक सोदता, ते काँग्रेसीन घेवपाक सोदता. सो आणि ते तेका फिलिपा घेवपाक सोदना, वेरएज फिलिप इज ट्रायंग फॉर अलायन्स विथ द काँग्रेस, आणि ही हॅज तो सांगता की काँग्रेसी कडेन आपले उलोवप चालू आणि 100% अलायन्स जातले म्हणटा. बट हाऊ मच इट इज ट्रू वी डोंट नो, बट बिकॉज सेंटर अँड हायरार्की कॅन टेल द थिंग. बट देर इज अ लॉट ऑफ कन्फ्युजन बिटवीन द एनसीपी अँड काँग्रेस, which I don't know whether it will benefit for both of them or for BJP it is difficult. Secondly, the MGP is also trying to put their candidate अशें आयकूंक येवपाक लागला. Thirdly, the Aam Aadmi's Babu Nanaskar, he is also contesting in that. But all together we have seen that all these parties which are there, they are confused within them, and all these parties are trying to be with touch with each other. हे दिसून येवपाक लागलेलें आसा, बिकॉज एवरी वन इज ट्रायंग टू मेक देम अलायन्स कशें जातले. जशें तुमी म्हटलें की अलायन्स
बिकॉज देर जशें कितें आहा की पयलींचे कोण तरी एक एकामेकाक कनेक्ट आसले, सो इंटरनली खंय तरी सपोर्ट मेळटलो ह्या विश्वासान एकामेकाक टच जावपाचें हें आयकूंक येवपाक लागलें आसा. सेकंड, इन वास्को वी सी हॅव लॉट ऑफ चेंजीस इन द बीजेपी. जशें आमी बीजेपीन दाजी जॉयन जालो, आतां कार्लूस कितें करतलो, बिकॉज अशें इंटरनली सोर्सिसा कडल्यान कळपाक लागलें की दाजी इज 100% गेटिंग द टिकेट ऑफ बीजेपी. So now the Carlos, whether he will go to TMC or Congress, आणि जर काँग्रेसीन वचून जशें हांवें तुमकां पयलींच सांगलेलें की लास्ट 2-3 एका कन्वर्सेशन आमी म्हणटाले की जर काँग्रेसीन 4 आहात ते 4 कॅन्डिडेट जे एक्सपिरियन्स आहात ते आतां कितें करतले, बिकॉज ही मे गो टू काँग्रेस, तशें जावं शकता. ते भायर आमी मुर्मुगांवून एक वेगळेंच वातावरण जावपाक लागलें आसा आनी एक पॉलिटिकल सिनारियो डिफरंटूच दिसपाक लागलो आसा आनी संकल्प खंय तरी हे करता. ते भायर ते मिलिंद नायकाचे खंय तरी नांव रेसिना, ते भायर आनी एक नांव फुडें येवपाक लागलेलें आसा, संजय साळटाडेकर, एका खंय तरी टिकेट दिवपाचें म्हणून आयकूंक येवपाक लागलें आसा. सो लेट्स सी आनी फुडल्या विका मेरेन, ह्या विकाच्या एंडा मेरेन फुडल्या विकान मिन्स सगळें पिक्चर क्लियर जातलें. कुर्तालीन पळोवपाक गेल्यार टोटल काँग्रेस ब्लॉक जो आसलो पयलींचो टोटल डिजॉल्व जाल्लो आसा आनी थिंगा आतां न्यू, बिकॉज पयर मारियान रिजायन जालो, मारियान जो आदलो कॅन्डिडेट आसलो लास्ट असेंब्लीक तो रिजायन जालो, मार्ता साल्दाना ही रिजायन जाली आनी आतां काँग्रेस पयलींचो ब्लॉक आहा तो टोटल स्लोली हे जावपाक लागलो आसा. सो त्या भायर ऑलन्सियो खंय तरी आतां आपल्याक टिकेट मेळटली ह्या ओपन आहा. त्या भायर गिरीश पिल्ले जो सांकवाळचो सरपंच आहा तो खंय तरी ह्या टिकेट मेळटली आनी आपूण कॅन्डिडेट बीजेपीक रावपाच्या तयारीन आसा. त्या भायर आतन वाज हो लास्ट टायम इंडिपेंडंट जो सेकंड पोझिशनार आसलो, नियरली मॅक्झिमम वोट्स काडलेले तो खंय, आनी अलिना हेवटेनसून एकदम वाड पळयता की वेदर शी वील गेट अ टिकेट. लास्ट विकारूच जेन्ना आमी आमचे कडेन इंटरव्यू दिली सांगलेलें की आपूण कितें वायट केलां जे पार्टीन आपली टिकेट दिना हें कितें व्यक्त करून दाखयल्लें आसा. सो लेट्स सी अनदर वीक ऑल पिक्चर्स वील बी क्लियर. बट ओवरऑल द मुर्मुगांव इज हिटेड अप विथ द पॉलिटिकल सिनारियो अँड एव्हरीवेअर देर आतां जे आमी म्हणटाले की एव्हरी इयर म्हणटात की इलेक्शन येयलें काय गरमागरमी जाता आनी तीच टायम वी वील सी दॅट की मुर्मुगांवात चड गरमागरमी जातले. Yeah, Hiru. Now, what I'm saying is that today the BJP seems to be in a strong position, no doubt. But today, slowly opposition tayar jata. You can say in Murmugaon, in one constituency maybe AAP, second constituency maybe Congress, third constituency maybe I don't know. What you feel? Glenn, nice question, because last I mean 2 term पहिले की BJP were strong in the Murmugaon taluka. Very strong, very strong. Yeah, because 4 candidates last time पहिले आम्ही 4 candidates 4 जे MLAs असले ते BJP चे आले. But this time it's very difficult for the BJP असे दिसून येता की चारूय सीट्स हाडपाक. Almost चारूय सीट्स आर shaky असे दिसून येवपाक लागले आसा, because the present scenario is against the BJP. We can see, because पळोवपाक गेल्यार all these parties are coming एक तर एके कडेन येवपाक सोदता आनी वातावरण एक डिफरंट दिसपाक लागलें आसा. जशें दाबोलीनूय आमी पळयतात की वातावरण डिफरंट जावपाक लागलें. काँग्रेस, विरियाटो, फिलीप हे आतां खंय तरी हितून आनी तेंचें चित्र एक डिफरंट दिसपाक लागलां ते एक येवपाच्या. जशें आमी वास्कोन पळयत जाल्यार नाव BJP जे आनी काँग्रेसचे जर एक जाले समर्थक, बिकॉज इफ BJP जर म्हणटा की दे हॅव 15,000 votes, when Dachi and Carlos come together it becomes 15,000 votes. But jenna Carlos भायर सरलो it will be again 7,000 votes, because he has 8 councillors and 8 councillors plus their voting plus last time Congress had taken nearly 3,000, more than 3,000 votes, and as well as Philip D'Souza had votes. If the Philip supports them Carlos in Vasco, and that will be helpful the Carlos for them. And if Carlos supports them to in Philip in Dabolim, because Philip is trying for Dabolim, then the picture will be different for in both the scenarios in different Similarly, Sankalp is also contesting in Murmugaon, and now the present political scenario, everywhere the scenario has been changed, and it will really difficult for the BJP to get the 4 seats, and they have to try a lot of hard for that. आणि जर आम्ही अलिनाचे म्हटल्यार that ticket is not confirmed for her, but there is lot of confusion in the Murmugaon taluka over the tickets, over the leaders, and over this political scenario, and this time people are confused, and they may वास्कोची जे BJPचे जे म्हणटाले 4 खामे हा म्हणटाले पळय, this time they have मातशे तितून त्रासान आसतले. Yeah, thanks, Hiru. Okay, yeah.
Thank you. Now I would like to go to Ponda, like the seats in around Ponda, Mardol, Ponda, my Shiroda, all these areas, and there we'll start off with a lot of speculation which is being spoken about, and we have also filed a very speculative story saying that Ravi might join his sons in the BJP. So Krishna, हे जे रवीचेर पोंडाचेर चालू करून मागीर गावडे गुरुदास I mean what Govind Gowde, that seat, and then we'll go to Shiroda. Okay, we'll start with Ponda first. Krishna, analysis दी आमकां सगळें कितें पोझिशन, कोण प्लेयर आहा, कोण हे आहा ते आहा, दादा आहा, वेंकटेश दादा, कितले एवरीबडी. येस सांग. सद्याक एक अशें वातावरण आयकूं येता म्हणजे अशी वेव जाल्ली आसा की रवी नायक हो बीजेपीक वता म्हणून. पूण अजून जेन्ना रवी नायकाक विचारलें तेन्ना तो अजून तेणें कन्फर्म तू रवी कडेन उलयल्लो? तू रवी कडेन उलयल्लो? हांव उलयल्लो आयज काल उलयल्लो, कालच उलयल्लो. तर तेणें अजून कन्फर्म करून आपूण बीजेपी वता म्हणून. तो म्हणटा सगळें हे जे ऑफो आसूं शकता म्हणटा, आपलें अजून डिसिजन घेवना म्हणटा, तो डिसिजन अजून घेवना. पूण अशें आयकूंक येयलें की अशें सुसाकणे कळ्ळें आहा की ताका मेळपाक सीएम आयिल्लो, पार्टी प्रेसिडेंट बीजेपीचो तानावडे आयिल्लो, आनी कोण धोण आयिल्लो अशें म्हणून आयकूंक येता की ताका मेळून गेला. आनी मेळून वयतरी हें जें फाटल्यान जें जालां म्हणजे बीजेपी वता म्हणून अशें जाल्लें आसा. पूण रवी नायकान अजून डिसिजन घेवना बाबा आपूण वतात काय ना. एक मिनिट, डिसिजन घेवंक ना और डिसिजन आमकां सांगोंक ना? व्हॉट इज इट? आमकां सांगोना आनी तो आपूण डिसिजन घेवना म्हणटा. तो म्हणटा डिसिजन घेवना म्हणटा. ओके ओके तोच म्हणटा. ओके. पण आपल्याला अजून थरोना म्हणटा बाबा आपूण बीजेपी वतलोच काय ना अशें म्हणटा. आनी अशें म्हणटा की अशेंय म्हणटा तो की जो रवी नायक आपूण रवी नायक म्हणून वचूंक शकता म्हणटा, अशेंय म्हणटा. मीन्स टू स्टँड फॉर इलेक्शन. इलेक्शन ओके हय, ओके. आपूण रवी म्हणून रावंक शकता म्हणटा. तो बीजेपीक आपूण खंय आपूण एसो रवी नायक म्हणून वचूंक शकता अशें म्हणटा. पूण आतां कितलें खरें आसा आनी कितलें ताजें हें आसा तें सांग. घडये बीजेपी वचून तो परत येवंक शकता अशें लोक म्हणटात. लोक जे म्हणटात रवी इज अ सिनियर व्हेरी सीझन्ड पॉलिटिशियन. तो कितें करूंक शकता कांयच म्हणूंक. सीझन्ड पॉलिटिशियन कितें करूंक शकता तो सांगूंक जायना आमच्यान स्टील. आनी रवी म्हणटा आपल्याक ताकाय खबर ना आपूण कितें करतलो तो अशेंय बी आसा. अशेंय आसा. रवी म्हटल्यार रवी म्हटल्यार एक जेन्ना रवी आपलो जो पत्तो आपलें जे पान खुलतलो तेन्नाच खरें पॉलिटिशियन हे फोंड्या जातलें. कित्याक आज काँग्रेसीचो राजेश वेरेकर आहा तो आपूण काम करता, आपल्याक तिकेट मेळटली म्हणटा. दुसरें म्हणटा एमजीपीक केतन भाटीकर आसा तो म्हणटा आपल्या शुअर आपूण येतलो, विन जावन येतलो म्हणटा अशें म्हणटा. सुनील देसाय म्हणटा बीजेपीचो ते आपल्याक तिकेट मेळटलीच म्हणटा. हांवें काल तेका विचारलें सुनील देसायाक, हांवें कन्वर्सेशन केलें. हांवें विचारलें जेन्ना रवी जेन्ना बीजेपी येतला तेन्ना तुका तिकेट मेळटली? तो म्हणटा जेन्ना रवी भितर पळोवया आपल्याक तिकेट मेळटली काय ना ती आपूण पळयतलो. कित्याक जे आपलें जें काम केलां, आपलें जितलीं वर्सां पार्टी खातीर हें केलां, लढला पार्टी हाडपा पार्टी हें करपा खातीर डेव्हलप करपा खातीर इतलें उरला, तिकेट आपल्याक मेळटली तो इतलो कॉन्फिडन्स आहा. त्या वटेन संदीप खांडेपार काय म्हणटा तो तेणे बीजेपी काम केल्लें आसा. तो म्हणटा ह्या फावटी आपल्याक तिकेट मेळटली म्हणटा. कित्याक कितलीं वर्सां जाल्यार आज ना फाल्यां अशें म्हणटा. ह्या वर्सा आपल्याक तिकेट मेळटली अशी तोय उमेद धरून आसा. आतां अशें आसा की कोणाक तिकेट मेळटली. आनी दुसरो गोवा फॉरवर्डाचो वेंकटेश दादा आहा तोय म्हणटा आपूण फोंड्याक आपल्याक तिकेट मेळटली गोवा फॉरवर्डाची, ताका लागून आपूण गोवा फॉरवर्डा गेल्लो आसा. बट अलायन्स जाले मरे काँग्रेसाची आनी गोवा फॉरवर्डाची जाली मरे अलायन्स. हय काँग्रेसीची जाली. आतां ते सीट कोणाक, काँग्रेसीक काय गोवा फॉरवर्डाक हाचेर डिपेंड आसा. तें अजून डिसायड जाल्लें ना. म्हणून आतां जेन्ना रवी जेन्ना खंय वतलो तेजेर डिसायड जातलें की बाबा खंयची सीट कोणा मेळटलें कोणा मेळपाना. ओके, वन पॉइंट देर. नाव रवीचे कृष्णा एक मिनिट कृष्णा, एक आतां रवीचे आनी गिरीशाचे मातशे बरें ना न्हू पयलीं सावन आतांच न्ही, आतां 2 वर्सां जालीं. जेन्ना तो MLA आसतनाच तेका कॉन्फिडन्सान घेनासले. जी पार्टी आसा ती तेका कॉन्फिडन्सान घेनाशिल्ली. कित्याक घेनासली ती तांकां खबर आसा. कित्याक लागून ताका लागून रवी जो आहा तो फाटी फुडें जातालो. तर तो काँग्रेसीक परत काँग्रेसीन हें करनासलो. कित्याक पयलीं जो तो एक्टीव आसलो, पयले एक्टीव करता सगळें काम करता. जेन्ना कोणूच हें करनासलो, कोणूच बायट दिना, कोणूच काँग्रेस बीजेपी उलयनासलो तेन्ना तो उलयतालो. जेन्ना रवी उलयतालो तेन्ना गिरीश बी कोण उलयनासले तेन्ना तो उलयतालो. म्हणजे तांचे बद्दल कितें जालां तें कोणाक खबर ना. आनी कित्याक लागून
तो काँग्रेसीचो भास सरता हेय तोय सांगना वो लोकूय सांगना आनी ताका जे सिनियर लिडर जे येतात जे सेंट्रलांतल्या सिनियर लिडर ते ताका कोण मेळपा येना ते इवन काँग्रेसीचे चिदंबरम जो आयल्लो तो सिनियर राणे मेळपाक गेल्लो पूण रवी मेळपा आयल्लो ना तो फोंडे येवन मिटींग घेतली ताणें पूण रवी तो मेळना पूण कित्याक लागून हें कांय कळना कशें तेंचें इक्वेशन कशें आसा तेंय खबर ना जेन्ना रवी उलयतलो जेन्ना आपूण रवी उलयतलो तेन्नाच कळटलें बाबा सिच्युएशन कितें आसा आनी कोण कितें करूं शकता हें फोंडेचें आसा जो पर्यंत रवी आपले जे पान जे आसा ओपन करिना आपलें तोंड ओपन करिना तो पर्यंत सिच्युएशन सगळें वेगळें आसा सगळ्याकूच भंय आसा की इवन राजीव वेरेकाराक भंय आसा कित्याक जेन्ना आपल्याक तिकेट मेळटली हे जे आशेचे आहा तो काम करता फाल्यां जर तिकेट मेळना जाल्यार ताका कितें जातलें ते चिंतून आसा कित्याक तिकेट फाल्यां मेळना जाल्यार ताजो फ्युचर डार्क आहा अशें आसा म्हणटकीर लोक म्हणटा सध्या लोकांची एक चलता की हांव जेन्ना लोकांक मेळपाक गेलो तेन्ना लोक म्हणटा कितें खरें म्हटल्यार रवीन म्हणटा बीजेपी वचपाचें ना बीजेपीची स्थिती बरी ना म्हणटा लोक जे आसा पुणेचे लोक म्हणटा की रवीन आतां तर रवीन बीजेपी वचपाची न्ही अशें लोकांचो व्ह्यू आसा ताजे खातीर खरें तर फाटीं घेतला तेंय खबर ना तो एक्चुअली अशें वातावरण आसलें की संडे तो जॉयन जाता म्हणून फाल्यां जॉयन जाता म्हणून पूण फाल्यांचे तो म्हणटा मंगळारा अशें कोण म्हणटा आतां ताचे जे सपोर्टर आसा ते म्हणटा मंगळारा आतां फाटीं कित्याक वता तेंय खबर ना कित्याक लोकांनी तर सांगलां आसता कडेन तूं बीजेपी जॉयन जावं नाका ओ आनी कितें अशें सांगलां आसतलें अशेंय जावं शकता म्हणल्यार तो ओवरऑल सिच्युएशन रवी पळयता की तो ही सिनियर पॉलिटिशियन सारको आनी ताजे इतलो सिनियर आनी म्हाका दिसना आनी ते पॉलिटिशियन असो कोण आसतलो अशेंय दिसना कित्याक तो सारको धूर्त म्हणटा म्हणजे केन्ना कितें करपाचें तें तेन्नाच करता असो मनीस हो रवी जो आसा तो सिनियर आसा आनी ताका कोणूच हें करूं शकना बाबा तूं आज कितें करतलो वो फाल्यां कितें करतलो हें कोण सांगूंक शकना अशें सिच्युएशन आसा पुणेचें दुसरें जे आतां आमी पिरोळ म्हणटात पिरोळाक जर सद्या कितें आपण आपलें काम स्टार्ट केल्लें आसा बीजेपीन आपलें काम स्टार्ट केल्लें आसा बीजेपी थोडे बीजेपी म्हणटा आपूण काम करता तो निगडे म्हणटा तो संदीप निगडे म्हणटा तो आपूण काम बीजेपी म्हणून काम करता दुसरो आनीक अशें आसा की टीएमसी थोडे काम करता तो जो गावडे म्हणून आसा जो पयलींचो ताका तो आपलें काम स्टार्ट केल्लें आसा तो आर्ट कल्चराचो बरो हें आसलो पयलीं ताणें जेन्ना काम स्टार्ट केलां तेन्ना लोक ताका रिस्पॉन्स दितात पूण तसो रिस्पॉन्स मेळना टीएमसीक तसो रिस्पॉन्स मेळना की जसो मेळपा जाय आसलो तसो रिस्पॉन्स पिरोळाक मेळना प्रेझेंटली दुसरें गोविंद गावडेन आपल्यान अजून गोविंद गावडे आपूण बीजेपी रावतलो काय इंडिपेंडंट रावतलो हेंय अजून डिक्लेअर करूं ना म्हणटकीर लोक सद्याक अशें आसा की लोक बीजेपी आतां गोविंद गावडेन आपलें कॅम्पेन स्टार्ट केल्लें आसा कॅम्पेनाक गोविंदा बरोबर 500 लोक 600 लोक बरोबर आसतात हें कशे लोक पळयतले हेजेर डिपेंड आसा कित्याक गोविंदा बरोबर इतलो जर लोक आसा जाल्यार खंय वचूं गोविंद आतां खंय कॅम्पेना वचूं खंयच्याय वाड्यार वचूं वाडा लोक भुरगीं भायर सरतात एक घरांतल्यान भुरगीं भायर सरतात गेलो ताचे फाटल्यान लोक भुरगीं भायर सरतात वो लोक भायर सरतात इतली पब्लिसिटी तेजी आसा आतां फाल्यां कशें जातलें हें कोणाक खबर ना पूण हें कशें सिच्युएशन वार एकदां चेंज जायत कित्याक गोविंदान जर बीजेपी म्हटलें फाल्यां गोविंदान आपूण बीजेपी म्हटलो तर लोक फाटींय सरूंक शकतात इंडिपेंडंट म्हणा लोक ताजे बरोबर आसात गोविंदान फाल्यां जर आपूण आपणें बीजेपी म्हटलें थोडे जे लोक आसा ते फाटीं सरूंक शकतात ते एमजीक सपोर्ट करपाक शकतात टीएमसी सपोर्ट करपाक शकतात आपाक सपोर्ट करपाक शकतात एक जो नोनू नायक म्हणटा तेणें आपाचें काम स्टार्ट केल्लें आसा तोय बरें काम करता सांगूंक शकना तोय एक आहा तो लोकल आसा नोनू नायक म्हणून लोकल आहा तो कुमारजो मार्सेलांत आसा लोकल म्हणून आपूण काम करता अशेंय आसा फाल्यां गोविंद जेन्ना सांगतलो आपूण खंयची पार्टी वयता खंयची पार्टीच्यान जर करता तर आपूण इंडिपेंडंट करता हाचेर डिपेंड आसा हे पिरोडची सिच्युएशन सध्या आसा दुसरें काँग्रेस आहा काँग्रेसी ते काम करपाक लागल्या म्हटल्यार वरद मार्दोळकार आहा तोय आपलें काम स्टार्ट केलें ना ताणें वरद मार्दोळकार केल्लें आसा ताका लागून सांगूंक शकना जेन्ना गोविंद सांगतलो आपूण खंयची पार्टी आपूण इंडिपेंडंट हें करता कॉन्टेस्ट करता तेन्नाच पिरोडचें सिच्युएशन क्लियर जाता सुभाषाक तेंच खबर जाल्या सुभाषाक जे
पयलीं सुभाष एश्युरन्स आहलें तें एश्युरन्स सगळं फुलफील जावना, पूण सुभाष अजुनूय धडाडीन काम करता, लोकांक हें करता. पूण पळया फाल्यां आतां जे दुसरी पार्टी जे आसा, TNC आसा, आप आहा, ते कशें करतले ताजेर डिपेंड आसा. पूण सुभाषाक बरें टाफ आसा, तशें इझी ना सारकें. हे पाटी सगळे इलेक्शन हे पाटी आय थिंक ऑल इलेक्शन मातशे हय. टफ आसात टफ दिसता आसा म्हाका. आनी बीजेपी खूब टफ आसा, कित्याक लोक बीजेपीचे विरोध जे लोक उलयतात, जे कोला लागून, जे डबल ट्रॅकिंगाक लागून, इवन मोल्याक लागून, मोले जे हे जातले पावर आहलो तेजे खातीर, इवन गोंयची मायनिंगा खातीर जे सिच्युएशन आसा आज लोकां कडेन पयसो ना, जे गरीब लोकां कडेन पयशे ना, जी म्हारगाय वाडलेली आसा ते म्हारगायेलो लोक बेजार जाल्ले आसात. लोक तोंडान उलयनात सद्याक, लोक ओपनली हें करनात, म्हणजे लोक भितात बाबा फाल्यां परत बीजेपी कितें जातलें, ताचे खातीर कडेन अशें जावपाक शकता. लोकूय सायलंट आसा, लोक म्हणटा टायमार आमी कितें करपा तें करतले, हें लोकांले व्यू आसा. इवन मडकयाक आतां सुदीन ढवळीकर आसा, ताजे ओपोजीट TMC आहात, आतां आप आहा थंय, आतां काँग्रेस आसा, कशें BJP आसा. आतां BJP कोणाक जे टिकेट दितली ताजेर डिपेंड चड आसा. जर पयलींच्याच मनशाक टिकेट दिली जाल्यार सुदिनाक सारकें इझी जातलें. आनी जर न्यू मनीस जो बरो टफ आसा, जो लिडर आसा ताका दी जाल्यार सुदिनाकूय बरें खूब टफ आसा. कित्याक RG आसा थंय, RGचे भुरगे जे आसा ते बरें काम करता सारकें, आनी लोकांक सामकें कन्विन्स करतात. अशें RGचे भितरल्यान काम जाल्लें आहा. जे मडकय खूब विरोध जाता, जे सुदीन आहा सुदिनाक खूब विरोध जायत आसा. Thanks. This now we have not been able to cover lots of other constituencies, so I would like to go to our reporter from Bardes and Kamulkar. Yeah, welcome. Now Kamulkar, म्हाका एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहे, because we don't have too much of time. एक कॉन्स्टिट्युएन्सीज आहे म्हाका, कलांगूट. आणि व्हॉट इज हॅपनिंग इन कलांगूट? मायकल, आग्नेल, TMC, चिदंबरम, आय डोंट नो कितें चलता. आमकां मातशें एनालिसीस दी इन शॉर्ट. ओनली वन कॉन्स्टिट्युएन्सी. कलांगुटान अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा की अजून कोण खंय वयतलो हें अजून कळना. तातूंत करून जो MLA पयलींचो BJPचो आनी मिनिस्टर आसा मायकल लोबो, हेणेन आतां एक स्टँड दुसरो घेतलेलो आसा. म्हणजे अजून तो खंयच्या पक्षान वयतलो काय ना हेंय बी सांगना. तेका लागून जे ओल्ड काँग्रेसमॅन आहा, 3 जाण आसा, जोझफ सिक्वेरा म्हूण, अँथनी म्हूण आनी आमचो फर्नांडीस, तिगूय आतां हेचो संभ्रमान पडलेले आसा की एक अशी वावडी उठलेली आसा की मायकल काँग्रेसीन वता. आतां जर मायकल काँग्रेसीन गेलो जाल्यार ह्या तिगांचे कितें कशें जातलें फुडें अशें. मागीर हेंच्यांनी कितें करप, हेंच्यांनी खंयची पार्टी धरप. अजून काँग्रेसचे स्क्रिनींग कमिटी, अजून स्क्रिनींग तेंचे चालू आसा, पूण अजून तेंच्यांनी अशें ठोस अशें कांय सांगूंक ना. आयज चालू जाला आनी तेंची मिटींग आतां म्हापश्यां चालू आसा. आनी आसा ते, पूण अजून एक्झॅक्ट कोण खंयची शॉर्टलिस्ट कशी केल्या ती सुद्दां आउट करिना ते. आनी तातूंतल्यान बाबा कोणाक टिकेट दितलो, कोणाक घेतलो भितर, कोणाक भायर उडयतलो ते अजून ना. करेक्ट. तेदूस बरें कन्फ्यूज जालें फॉर द ब्लॉक मिटींग मायकलाक लागून. कामुलकर, हय. कारण मायकलाक जर भितर घेतलो जाल्यार तोच प्रॉब्लेम आसा न्हय. त्या तिगांचे कितें, आग्नेल कितें करतलो, एंथनी कितें करतलो आनी जोझफ कितें करतलो. हेका लागून तेंच्यांनी कितें केलें की तेंच्यांनी सारको बहिष्कार घातलो की आमचे चिदंबरमाक सरळ तेंच्यांनी सांगलें की तेका जर घेता जाल्यार आमी कितें तरी दुसरो आमी विचार करतले. ओके. व्हॉट इज बट लिडिंग नाव एक म्हाका आय वॉन्ट स्पेसिफीक क्वेश्चन. आतां एडवांटेज फॉरगेट अबाउट द पार्टी. नाव समज मायकल is in a advantage, means winning position as Michael, or if Michael is not there in BJP candidate can win, or AAP candidate can win, or Congress candidate can win. ती पार्टी लेवल हे जातले, or Michael versus आनी कोण तशें कितें जातले. सो मायकल हुंचे पार्टी काय फरक पडचो ना ते. दॅट वे आय वॉन्ट टू नो. मायकल जर काँग्रेसीक गेलो तरी तो निवडून येतलो. एडवांटेज काँग्रेस ना, अपोजिशन सध्या कोण ना न्हय. आता समजा तो काँग्रेसीन गेलो जाल्यार BJPक कोण तो एक कोण तरी स्ट्रॉंग कोण तरी जाय न्हय.
कोणूच ना. आता ह्या तिघापैकी वयतले काय ना. मागीर कितें करप, काँग्रेसीन गेलो जाल्यार ते तीग जाण मागीर खंय वयतले हो प्रश्न आसा. आणि मायकल ना ते म्हणना एक्झॅक्टली दॅट इज वॉट थिंग. सो करेक्ट. तेका आणि अपोजिशनच नसल्या कारणान तो सरळ विन जाता. Okay, so the position is what Kamulkar, what I understand, Kamulkar कितें म्हणटा तो, as of now, Michael is leading because Michael is strongest in Kalangut. If whichever party he goes, Michael is strongest. That is what Kamulkar. सारखे मरे. सारखे कारण तेका अपोजिशन नसल्या कारणान तो येतलो. Okay, whatever. Opposition आसा, but तो strong आसा. Yeah. बीजेपीन वयतले काय ना. What does it matter? That does not matter now. Yeah. Okay. Yeah, Kamulkar, Hiru, Krishna, thank you very much. We have run out of time. We'll take the others the next time. Yeah. Thank you very much.